मोगाच्यानो, आज तुमकां आनी एक इनसायट सांगता बँका विशयांत. पयशांचें बँक न्ही, ब्लड बँक न्ही, किडनी बँक न्ही, दोळ्यांचें बँक न्ही, पूण टायम बँक. तें एक व्हडलें मजबूत सोबीत घर आनी त्या घरा त्या व्हडल्या एसी रुमांत मोव गजडेचेर तो प्रायस्त न्हिदला. ताका दनपारां बरें रुचीक जेवण दोगां तेगां सर्वंटांनी येवन दिलां. तो न्हिदूंक प्रयत्न करता पूण झेम पडना. घडयाळ वणटी वयलें व्हडलें घडयाळ tick tock tick tock tick tock करता. हें टीक टॉक ताका इरार जाता. दोळ्यांनी दुकां येतात आनी तो रडटा. त्याच वेळा सांजेर 7, 7:30 वरार येवची भुरगीं, ताजो पूत आनी सून. आज तो पूत सडन घरा भितर गेलो. आपली फायलां जमा करून भायर येता म्हणटना डॅडीक "हाय डॅडी" म्हणालो. पूण डॅडीक पळयतना डॅडीच्या दोळ्यांनी दुकां. "डॅडी, तूं रडटाय? Don't worry, सांजेर हांव येतना तुका शिवस रेगार हाडटा." डॅडीन, जाणट्या डॅडीन हात भशेन ताका आपयलें भितर. "Yes daddy." "पुता, म्हाका विस्की नाका. म्हाका सांगात जाय. एकसूरपणांत हांव करगतां." चिंतेस्त जावन डॅडी ऑफिसाक गेलो. तेदलाच कितें वयलें देवाचें घडीत म्हणल्यार बरी एक मॅडम थंय आयली आनी वो तिजे कडेन ही गजाल सांगतना ती म्हणाली, "वंडरफूल. म्हज्या घोवान म्हाका निश्ठुरायन चलोवन चलोवन उपरांत डिवोर्स दिवन तो गेला. आतां हांव काम करता सकाळींचें, सांजेचें हांव फ्री आसा. I can spend time with him." आनी अशें सुरू जालें टायम बँक. हर एका दनपारा उपरांत ती तांगेर येताली, ताका खंयची कंतरां शिकयताली, चॅस खेळटाली, ताजे सांगाता सवकास पार्कांत भोंवताली. गार्डन सोबीत तांचें, ताका उदक घालूंक ताका हेल्प करताली. जाणटो आशिल्लो आतां चलोवंक लागलो. भलायकी सुदारली. वर्सां पासार जालीं आनी ती एल्लीस म्हणली स्त्री तिसरे पिडेन पडली. त्या दळा ह्या पुताचें मालगड्यान दूत हें म्हणालें, "Daddy, I can spend some time with that wonderful friend of our family." आनी हे मालगड्यान दू करिश्मा एल्लिसा लागीं टायम पासार करूंक लागलें. मार्केटीक वचें, ताका इगर्जेक व्हरचें, अशें सगळें तिणें केलें आनी ही भलायकेन बरी बरी जावन आयली. मोगाच्यानो, स्विजरलँडांत सुरू जाल्ले हे टायम बँक, हातूंत पयशांचें सवालूच ना. हर एकलो कोण पळय जाणट्यांची सेवा दिता, सांगात दिता, तांकां कितें बरें वायट सांगता. तो टायम तांच्या टायम बँकान क्रेडीट जाता आनी अशें क्रेडीट जाल्लें तांचो वेळ येतना तांकां आनी एक टायम बँकाचे एक मेंबर मेळटा. आमच्याच गांवांत, चंदीगरांत, 2019आंत असलें टायम बँक सुरू जालें. 5 जाणांनी सुरू केल्लें तें, आतां तातूंत शंबरांनी मेंबर आसात. आमच्या मंगळुरांत जायती होम फॉर the aged आसात, भारी सवलतायेची, आनी जायतीं जाणटीं आसात. पूण तातूंत बहुशा थोडीं खरगतात, एकसूरपणान खरगतात, सांगातपण आशेतात. आमकां आमच्या गांवांत एक टायम बँक सुरू करूंक जायत गी?